आता आम्ही मातसो जाल्यार सुयामाक वचून मेळून येयलो रिगार्डींग तुमकां खबर आसतलो कालचो जो करमळेचो इश्यू आसलो तो मेगा प्रोजेक्टाचो तो इश्यू ताका स्टॉप ऑर्डर घेवचो म्हणून आमचो डिमांड आसलो आमी सगळे करमळेकारांनी एकठांय जावन काल प्रोटेस्ट काडलो आमचो टीसीपी डिपार्टमेंटा कडेन आनी रात पर्यंत रावले आनी तेन्ना आमकां मुखेलमंत्र्यान एश्युरन्स दिल्लें की आपूण बेग्याच्या बेगीन ताका शोकस काम स्टॉप ऑर्डर काडटा म्हणून आनी आयज आमकां ते पळोवंक मेळलें की आतां हांव जेन्ना पळयलो तेन्ना स्टॉप ऑर्डर ऑलरेडी काडलेली आसा शोकस काम स्टॉप ऑर्डर आनी एक बरें जो सक्सेसफूल हांव म्हणूंक शकता आनी आमच्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांक क्रेडीट वयता कित्याक तेंच्यांनी ठामपणेन थारायलें की आमी हो जो प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट आसा तो गांवच्या हानीक लागून आसा गांव काबार करपाक लागून आसा वो कशे भशेन आडयतले जो भायल्या जो गुजराती एकट्यान हाडलेलो आसा ताका कशे भशेन आमी परमिशन ग्रांट करची ना आनी ते लिगल पर्सपेक्टिव्ज आमी दवरून तो मांडले आनी टीसीपी सीटीपी कडेनूय मांडले तेजे नंतर हो जो डिसिजन आसा तो मुखेलमंत्र्याच्या थ्रू जो टीसीपी मिनिस्टर आसा तेजे कडेन पावलो आनी आयज ताका स्टॉप ऑर्डर अशी एश्युरन्सीस खूब आमकां मेळटा फाटीं मागीर कांय जायना तशेंच हेज्या पयलू आमी सांगलेलें की लँड यूज चेंज तो 39A अंडर खुबशे अप्रुवल्स दिल्ली आसा सो ती अप्रुवल कशी ग्रांट केली सो त्याच्या बाबतींत तेणें सांगलें आपणाक एक मेमोरेंडम तूं बरें आनी त्या मेमोरेंडमाच्या थ्रू आपण एक्शन घेतलो म्हणून सो आमी आयज एक मेमोरेंडम आतां बरयल्लें आसा आनी हें मेमोरेंडम आयज हांवें सबमीट केल्लें आसा जे सानंद्रे मतदारसंघान लँड यूज चेंज जाल्लें आसा आयज 2 दीस पयलू एक आनीक नोटिफिकेशन येयलें तितून आनीक जो लँड यूज चेंज जो मंडूर ह्या गांवांत जालो आनी हेजेय बाबतींत हांवें तांकां लेटर बरयल्लें आसा आनी तितून आमी क्लियर कट जो ऑलमोस्ट अरावंड 1,05,000 स्क्वेअर मिटर इन एरिया आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात टोटल एरिया लँड यूज चेंज ऑलरेडी जाल्लो आसा नोटिफायड जाल्लो आसा तेज्या बद्दल आनी दुसरें जें आसा तो ऑलमोस्ट 73,000 स्क्वेअर मिटर इतली एरिया जी आसा ती एरिया जावपाची आसा फुडल्या हितून सो ती ऑलरेडी एडवर्टायज जाल्ली आसा सो हे सगळें तांकां घातलें आनी अशे तरेन हांवें तांकां हें प्रेजेंटेशन केलें तितून हांवें तांकां सर्वे नंबर्स अलॉंग विथ द सर्वे नंबर्स तो कसलो हें आसा झोन कसलो आसा ओल्ड झोन आनी आतां सद्याक तुमी कितें करूंक शकता फॉर एग्जाम्पल आतां आमी बांबोलीमचो पळया बांबोलीम 94 आसा तेजो आमी प्लॅन दाखयलो तांकां जो रिजनल प्लॅनान कशें आसा तें आनी ओल्ड झोन जो आसा तो नॅचरल कवर आसलो स्टीप स्लोप आसा आनी ताका आतां सद्याक कितें केलां सेटलमेंट केला सो हो स्टेटस तेंचो जो आसा हो स्टेटस तांकां दाखयलो केन्ना हें केल्लें आसा तें तशेंच होच 42/1 आनी 42/2 हो शिरगांव विलेजीन आसा 5,000 स्क्वेअर मिटर आसा आनी थंय तुका नॅचरल कवर आसा स्टीप स्लोप आसा आनी प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले प्रायवेट तो थॉमास रिपोर्ट जो आसा तितूंचो जो प्रायवेट फॉरेस्ट आसा तो बसून तेंच्यांनी सेटलमेंटान घातलेलो आसा तांकां तिसरो जो दाखयल्लो आसा तो आमी 44/1 पार्ट कुर्का विलेजीन हांगा ऑलमोस्ट 6,000 स्क्वेअर मिटर तेणेन घातला तो तितून स्प्रींग आसा आतां पळया स्प्रींग आसा नॅचरल कवर आसा स्टीप स्लोप आसा प्रायवेट फॉरेस्ट आसा आनी हो थॉमस कमिटीन सांगलेलो आनी तो आतां तेंच्यांनी सेटलमेंटान घातलेलो आसा आनी ताका स्लोप जो आसा तो अबाव 25% आसा म्हणजे इतलो ग्रेडियंट अशें पासून तेंच्यांनी लँड यूज चेंज केला आनी WIDची स्प्रींगूय आसा ते चवथो जो आसा तो 59/1A मंडूर हांगा 74,115 स्क्वेअर मिटर एरिया जी आसा ही तेंच्यांनी जो नॅचरल कवर आसा प्रायवेट फॉरेस्ट आसा थॉमास रिपोर्टा अंडर तो तेंच्यांनी सेटलमेंट केला म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतलो तांकां नॅचरल कवरूय लागना आनी प्रायवेट फॉरेस्टूय लागना हो जो आसा हो रिसंट 1 तारखेक तेंच्यांनी नोटिफिकेशन आवट केल्लें आसा की फायनल नोटिफिकेशन जानेवारीच्या 1 तारखेक आतां जो पांचवो आसा तो 42/2 पार्ट शिरगांव हांगा 10,922 स्क्वेअर मिटर हो सेम हांगा स्टीप नॅचरल कवर आसा स्टीप स्लोप आसा प्रायवेट फॉरेस्ट आसा आनी होय तेंच्यांनी सेटलमेंटान घातलेलो आसा आतां सव्वो जो आसा 44/1 पार्ट कुर्का हांगा 17,317 स्क्वेअर मिटर हो सेम स्प्रींग नॅचरल कवर स्टीप आनी ऑर्चर्ड लँड हो सेटलमेंटान घातला आतां हे सगळे आमी तांकां जे मेमोरेंडम आसा ते मुखेलमंत्र्याक दिल्ले आसा आनी मुखेलमंत्र्याक सांगलां की हेजेर
एक्शन घेवची, कारण हे समज जालें जाल्यार आमचे दोंगर बिंगर उरपाचें ना. आयज थोडे लोकेशनार रस्ते बसून ना, मात थंय तेंच्यांनी असली परमिशन ग्रांट केल्ली आसा, लँड यूज चेंज केल्लो आसा. आनी हांवें सुरवातीक सांगलेलें की विधानसभेन जेन्ना 39A अमेंडमेंट हे पास जाल्लें तेन्नाच सांगलेलें की 39A हे गोंयचे जनतेक घातक आसा आनी गोंयचो सर्वनाश करतले म्हणून. हे मिनिस्टराकूय सांगलें आनी मुखेलमंत्रीय तेन्ना आहले, आनी तरी पूण ते 39A पास केले. आनी आयज हेजो रूप आमकां दिसून येता. आनी हांव परत एकदां आमी सीएमाक सांगलेलें आसा, डिमांड केल्लें आसा जाता तितले बेगान हे जे आसा ते तुमी रद्द करचें आनी हे सगळें भायर मारचें. नाजाल्यार गांवचे आयज कितल्योश्यो देवस्थानाच्यो देवांच्यो जमनी आसा, म्हणजे देवान जो देवाचे सवभोवतणी राखणदाराच्यो वाट्यो आसा, ह्या जमनीचेर पासून हांगा हल्लो केल्लो आसा. सो हें जावचें न्हू. आमी मुखेलमंत्र्याकूय सांगलां, हेजे पयलू DCP मिनिस्टराकूय सांगलां की तुमी हे मतदारसंघाचे सगळे लोकांक एकटे हाडून आनी गोंयभरांतल्या लोकांक एकटे हाडून ह्या 39A विरुद्ध आमी आंदोलन करपाक फाटीं सरपाचें ना, आमी फुडें आसतले. हें परत एकदां सांगता, काल जशें करमयेकारांनी केलां तशें आमी गांवोगांवी वचोन आमच्या सगळ्या गांवकारांक उबे करतले, लोकांक फुडें हाडटले. आनी हेजे फुडें अशें आंदोलन जातलें तें थांबोवपाक व्हेरी डिफिकल्ट जातलें. सो हांव परत एकदां मुखेलमंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करता की हे जे जितलें आसा तें तुमी फाटीं घेवचें. गोंयचे सर्वनाश जावपाक दिवचें न्हू. तुमकां आयज कोण रूल करता, खंयच्यान कितें येता आमकां खबर ना, पण गांव जे आसा तें गांव दवरया, गांव आमच्या फुडल्या पिळगेक दवरया आनी हे गांव राखले आनी हे गांवचे रिसोर्सीस आमी राखले नाल्यार फुडल्या पिळगेक कितें तरी उरतलें. चिमलाच्या हेजेर कितें बीन उलयलां युनिटी मॉलाचेर? पळय, चिमलाचे हेजेर तेणें चड व्हडलें कांय सांगूना. आपणा स्टेटमेंट आसा तो दिल्लो आसा म्हणून सांगला. पण आमी तांकां सांगलां आनी सबज्युडिस मॅटर आसा अशें उलयता. पण हांव एक सांगता की आयज चिंबलकार जे इतले दीस पाशी पोटार आसा तांकां वचून न्याय मेळोवपाक जाय. आयज कितें आसा ते एवरी टायम ते कोर्टान वयता, मागीर थंय बसता, उपोशनाक बसल्या, प्रोटेस्ट केले, त्या मिटींग जाली. इतलें जावन पासून समज मुखेलमंत्री तांकां हे न्याय मेळोवन दिवपाक शकना जाल्यार सेम सिच्युएशन जातली. सो आमचोय डिमांड आसा की हे बेग्यानच्या बेग्यान जो चिमलकारांक न्याय मेळचो आनी हे युनिटी मॉल जावं प्रशासन संपाचो जो हें आसा तो भायर मारचो. ओके, थँक्यू. थँक्यू.